विरेश, आयज तूं सीएमाक मेळ्ळो. काल इवन सीएमा तुजे कडेन उलोवप जाल्लें. इवन मिनिस्टर म्हाका दिसता TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणे तुमचे कडेन उलयल्ले की शोकॉज नोटीस काडटा आयज आनी 3 दिसां भितर बोर्ड मिटींग घेवन स्टॉप वर्क ऑर्डर काडटा. पूण आमी पळयलें की आतां शोकॉज आनी स्टॉप वर्क ऑर्डर आयला ताचेर आनी तुमी आतां परत सीएमाकूय मेळ्ळेले. आतां हांव परत सीएमा मेळपाक येयल्लो. तुमकां खबर आसा करमळीचो जो इश्यू आसा मेगा प्रोजेक्टाचो तेज्या बाबतींत सांगपाक लागून आनी रोखडेंच आतां पळयलें की जो शोकॉज कम स्टॉप वर्क ऑर्डर इश्यू केल्ली आसा आनी 7 दिसाचो टायम तांकां दिल्लो आसा आनी तेजेर सगळीं वायलेशन्स कितें आसा हें मेन्शन केलां. सो एक बरी गजाल आसा, कारण कितें आसा, हो जो करमयकाराचो लढो आसलो तो लढ्याक आयज एक स्टेप फर्दर गेल्लो आसा आनी तो जें काम चालू आसलें आनी लोकांचो डिमांड आसलो की तें काम स्टॉप करचें, कारण रोडाचो इश्यू आसलो, बफर झोनाचो इश्यू आसलो, जो मुसंडेचो आसा जावं पंचायत घर आसा सायडीक तेजे सायडीक ग्रावंड आसा, हे सगळे इश्यू घेवन आमी जे काल आमी प्रोटेस्ट काडलेलो TCP एका सक्सेसफूल असो आमी म्हणपाक शकता. आनी तशेंच आमी पळयता की गोंयभरान आयज कितलेशे लँड यूज चेंजूय जाता. सो हेजेंय डिस्कशन आमच्या सानंद्रे मतदारसंघात आमी पळयता एक मेमोरेंडम हांवें काल आमी डिस्कशन करता आसतना मुखेलमंत्र्याक तेंय सांगलें की TCP डिपार्टमेंटाच्या थ्रू आमकां कॉन्फिडन्सान घेनासतना कोणाक कांय सांगिनासतना लँड यूज चेंजाचें जे फायनल नोटिफिकेशन आसा ती हाडलेली आसा. सो म्हाका काल मुखेलमंत्र्यान सांगलें की तूं एक मेमोरेंडम आपणाक हाडून दी आनी तेजेर आपूण एक्शन घेता म्हणून. आनी तशेंच आयज हांवें तांकां एक हें मेमोरेंडम आयज दिल्लें आसा जे लँड यूज चेंज अंडर 39A अंडर सानंद्रे मतदारसंघात जाल्लें आसा आनी हितून ऑलमोस्ट 1,05,807 स्क्वेअर मिटर्स इतलो लँड यूज चेंज जो सानंद्रे मतदारसंघात फायनल नोटिफिकेशना अंडर येयल्लो आसा आनी ऑलमोस्ट 73,000 प्लस स्क्वेअर मिटर हो फुडें जावपाचो आसा म्हणून अशें एडवर्टिजमेंट्स आवट जाल्ली आसा. सो हें जें आसा एज पर रुल्स आमी तांकां सगळे जे पॉयंट्स आसा खंयचे खंयचे सर्वे नंबर आसा हे सगळे विथ ब्रीफ डिटेल्स ते हो तो सर्वे नंबर 94 हितून कितें आसा हो जो नॅचरल कवर्स आसा, जो ग्रेडियंट आसा, जो नो डेव्हलपमेंट स्लोपाचो ग्रेडियंट आसा, हें सगळें 42/1 शिरगांव विलेजीन हो कसो आसा, एका कितें आसा 25% स्लोप आसा, एका फॉरेस्ट आसा, तितून प्रायवेट फॉरेस्ट आसा. सो हे दाखयलें तांकां आनी ही बाकीची जितली आसा म्हणल्यार 44/1 कुर्का विलेजीन आसा, 59/1A हो मंडूर विलेजीन आसा. फायनल हितून कितें आसा, हितून ऑर्चर्ड लँड आसा प्लस फॉरेस्ट कवर आसा, प्रायवेट फॉरेस्ट आसा, हो पासून तेंच्यांनी हे केला. नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा. तसोच तुमी पळयता आनीक जो आसा 42/2 हो सर्वे नंबरान हांगा हो शिरगांव विलेजीन आसा, हांगाय सेम आसा की नो डेव्हलपमेंट स्लोप ऑर्चर्ड लँड आसा. हांगा 44/1 आसा. थंयूय तुका कुर्का विलेजीन, थंयूय तुका स्प्रींग आसा, ग्रेडियंट स्लोप आसा, नॅचरल कवर आसा. सो हें सगळें स्टीप बीन जो सगळो आसा तें आमी तांकां फूल सगळें तांकां डिटेल दिल्ली आसा आनी सीएमाक मुखेलमंत्र्याक हें सगळें एक्सप्लेन केल्लें आसा की असलें समज जालें जाल्यार आमचें गांव हें उरपाचें ना, हें सगळें लँड यूज चेंज जातलें आनी सगळें आमच्या गांवाची जे सरभोंवतणी आसा हो टोटल चेंज जातलो, एक अर्बनायज सेक्टर जातलो. सो आमी डिमांड केल्लो आसा मुखेलमंत्र्या कडेन की जाता तितल्या बेगीन हें जें आसा हें रिवर्ट करचें, नाजाल्यार फुडें आमकां परत भायर सरचें पडटलें गांवच्या लोकांक, जावं सानंद्रे मतदारसंघाच्या आमच्या सगळ्या लोकांक भायर सरचें पडटलें ह्या 39A विरुद्ध. सो आमी मागला की जाता तितल्या बेगीन हें आयज जशें करमयेचो जो स्टॉप वर्क ऑर्डर काडला तशेंच हें टोटल बंद करचें, कित्याक कन्वर्जन करपाक लागले, लँड यूज चेंज करपाक लागले जाल्यार कांयच उरचें ना. सो आमचो परत एकदां डिमांड जो मुखेलमंत्र्या कडेन आसा तो म्हणजे 39A अंडर जे लँड यूज चेंज आसा हे सगळे भायर मारचे आनी सानंद्रे मतदारसंघाच्या लोकांक न्याय मेळून दिवचो. ओके, तितून आमी एक हें पळयलें की जेन्ना आमी करमळेचो प्रोजेक्ट म्हणटा तेन्ना परमिशन दिलें, पूण जेन्ना इन्स्पेक्शन जालें तेन्ना रोड मातसो चेंज आशिल्लो. सो हितून खंय तरी ऑफिसरूय जे कोण परमिशन दिता ते सुद्दां खंय तरी इनवॉल्व आसूंक शकता. डेफिनेटली ऑफिसर इनवॉल्व आसा, कित्याक जेन्ना ऑफिसर वचून पळोवपाचें आसता तें मार्किंग कितलो लोड आसा, कितलो एक्चुअल एक्झिस्टींग लोड कितलो आसा हें सगळें ऑफिसरांनी करपाचें. आतां ऑफिसर कितें करता, ऑफिसर कोणाच्या दबावान येयल्या, कितें येयला प्रेशर जावं तांकां कितें मेळटा तांकां खबर आसतलें, पण ते वयता आनी थंय भलतेंच कितें दाखयता, ते वयताय काय आमकांय खबर ना, कित्याक ते
डायरेक्ट परमिशन ग्रांट करता जो प्लॅन हेच्या पयलीं आमी पळयल्लें आसा की ऑफिसर जे आसा ते जो प्लॅन जे प्रोजेक्ट प्रोपोनंट आसता ते दिता तोच प्लॅन ते पास करता. सो अशें जाता तेन्ना खंय ना खंय हो जो सरकारी यंत्रणा आसा तांकां आयज फियर सरकाराचो उरलेलो ना. हेजी गोश्ट जी आसा ती आमी मुखेलमंत्र्याक सांगलेली आसा की तुमचे जितले ऑफिसर्स आसता तांकां गूड गव्हर्नन्स आमी म्हणटात तांकां जो सिस्टम आसा तो सिस्टमाचो जावं कायदो आसा हो कायद्याचो पालन करून ते येवपाक जाय. कित्याक आमी वचून तांकां सायड इन्स्पेक्शन करून जेन्ना दाखयलें तेन्ना तांकां कळलें की हे सगळे इरेग्युलरिटीज आसा ही वायलेशन्स आसा. सो तेज्या बाबतींत आयज तो एक्शन जाल्लो आसा आनी असो आमी सेम एक्शन सानंद्रे मतदारसंघात जे लँड यूज चेंज ऑलमोस्ट 1,05,000 स्क्वेअर मिटराचो जो लँड यूज चेंज ऑलरेडी केल्लो आसा आनी 73,000 स्क्वेअर मिटर हो फुडल्या हेका दवरिल्लो आसा. सो हेज्या बाबतींतूय आमी सांगलां ना हेज्या फुडें आमकां परत मोर्चा हाडचो पडटलो. थँक्यू. थँक्यू.